हात सकल कर. तो ना दिना तो कुंजाला येतालो तो असं सकल तो श्याम हात श्याम आयच्या प्रेस कॉन्फरन्सात आसात आमचे लिगल सेलाचे चेअरमॅन आणि गोंय राज्याचे आदले एजी ॲडव्होकेट कार्लोस आल्वारीस, आमचे साऊथ गोवाचे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब जोडायस. आयची प्रेस कॉन्फरन्स खास आपली आसा ती 15 दीस पयलीं ठरयल्ली आशिल्ली. 30 तारखेक ज्या दिसा आमी एक मंत्री सेक्शुअल एक्सप्लॉयटेशनाक इन्वॉल्व जाल्लो आसा आनी मुख्यमंत्र्या कडेन मागणी केल्ली की ताका इमिजिएटली सरकारांतल्यान मंत्रिमंडळांतल्यान काडून उडोवचो आनी तेजेर एक्शन इनिशिएट करचो. आमी तेंय क्लेम केल्लें की मुख्यमंत्र्याक ह्यो सगळ्यो भानगडी खबर आसा, मुख्यमंत्र्याक नांवूय खबर आसा, मुख्यमंत्र्यान एविडन्सूय पळयल्ले आसा. तरी आसतना तेणी मुख्यमंत्र्यान बेजबाबदारीची स्टेटमेंट केली की पयलीं नांव सांगात, मागीर डॉक्युमेंट दियात, मागीर ताका कंप्लेन करपा लायात. एक मुख्यमंत्र्यान असली बेजबाबदाराची वक्तव्य करप नासता. नाजाल्यार तो मुख्यमंत्री आनी होम मिनिस्टर ह्या नात्यान कंप्लिटली फेल करता. आमी 15 दिसांचो टायम दिल्लो आनीक त्या हितून ते खुबशे ट्रॅप जाल्ले. आतां ज्या दिसा एनाउन्स केल्ले आमी सेक्स स्कॅन्डल, त्या दिसाक हांवें खंयच्याच मंत्र्याचें नांव घेवना, खंयच्याच पॉलिटिशियनाचें नांव घेवना जो इन्वॉल्व आसा. की आमी थोडे तरी एटिकेट्स आसात, थोडी तरी मनीसपण आसा आनी ताका आमी संदी दिल्ली सरकाराक की सरकारान ताबडतोब तेजेर एक्शन घेवची. तेजे नंतर म्हाका पर्सनल नोटीस येता, लिगल नोटीस, ती बीन बॉम्बे सकून लिगल फॉर्मात. तेजे नंतर एक पुलीस कंप्लेन जाता आयको येता बिहाराक. तेजे नंतर जाता ती रजिस्टर जाली म्हणून आयको येता. आता जेन्ना आमी कोणाचेच नांवूच सांगलें ना, जावं मंत्र्याचें नांव, जावं खंयच्याच पॉलिटिशियनाचें नांव, खंयच्याच लेडीचें नांव सांगूंक ना, खंयच्याच बायलेचें नांव सांगूंक ना. आतां तांकां कशें स्वप्न पडलें काय म्हणून कळना. ही चिंता सगळ्यांक जाल्ली आसा. सो एक्चुअली हो ट्रॅप जो आमी हें केल्लो त्या हितून ऑटोमॅटीक सगळे आपुणूच जावन मुखार येवपाक लागले. सगळीं नांवां घडाघड. एक पुढच्यान क्लेम करता ते लिगल फॉर्म ती बायल गरीब. तेजे नंतर एक बॉम्बे फॉर्म बिहार ती आसा म्हणून सांगतात, तितले पयस ते लिगल फॉर्म हायर करता. तेजे नंतर ते गोंयांत येतात, प्रेस कॉन्फरन्स करतात, ते मिडिया कडेन ते आर्ग्युमेंट करतात, मिडिया कडेन झगडपाचे प्रयत्न करतात. तेजे नंतर आनीक FIR जाता. सो ह्या सगळ्या प्रकरणांतल्यान म्हाका खबर ना की हांवें जो मंत्री सांगलो तो तोच आनी ती जी लेडी आसा ती तीच. ते अजुनूय कांयच क्लियर कळना. ह्या हितून आनीक खुबश्यो बायलांचें शोशण जाल्लें आसा, एक्सप्लॉयटेशन जाल्लें आसा, तेंय कांय हितून कळना. सो त्या सगळ्या हेजेर हो दुबाव आतां सगळ्यांचो वाडत गेल्लो आसा. आनी बाय नाव म्हाका दिसता लोकांकूय गोंयांत सगळ्यांक कळ्ळें आसा हातून एक्झॅक्टली खंयचो मंत्री इन्वॉल्व जाल्लो आसा. पूण जशें आमी अनाउन्स केल्लें, मुख्यमंत्र्याक टायम दिलो, तेजे नंतर हांव राज्यपालाकूय मेळ्ळो, राज्यपालाकूय सांगलें, पूण अजून हाचेर कांयच एक्शन जाल्लें ना. आयज आमकां एक्चुअली दुख्ख जाता आनी खूब वायट दिसता की ह्या वासना कांडांक, त्या सेक्शुअल स्कॅन्डलांक, सेक्शुअल एक्सप्लॉयटेशनाक जो मंत्री इन्वॉल्व जाल्लो आसा तेचें आमकां नांव सांगचें पडटा. तें आमकां दिसलेलें की हो मुख्यमंत्री, हो सरकार आमचेर ही पाळी येवपाक दिवचो ना. पूण आमकां ह्या सरकारान पुश केल्लें आसा कंप्लिटली. 15 दिसांचो टायम दिवन सुद्दां हो सरकार
कांयच एक्शन घेवपाक हाचेर सकना, कारण हो सरकार आसा तो इनसेन्सिटिव्ह आसा, हो सरकार डिफेक्टिव्ह आसा, ताका कसलीच संवेदनशीलता ना, कंप्लिटली असंवेदनशील हो सरकार. म्हणजे बायलांचेर अत्याचार जातात, त्या अत्याचाराक तो रावता बायल येवन कंप्लेन करता म्हणून तुज्या मिनिस्टराचेर. म्हणजे पॉवरफुल मिनिस्टराचेर ती बायल येवन मुखार येवन कंप्लेन करतली. म्हणजे ती बायल खूप पॉवरफुल जावपाक पडली आणि त्या हेचेर अपेक्षा मुख्यमंत्री दवरता. ज्या राज्यात बलात्कार जातात, सगळे जातात, तांकां खंयच न्याय मेळना. आता ह्या हितून दोन भशेन आसा. एक हितून हे सेक्शुअल एक्सप्लॉयटेशन, सेक्शुअल स्कॅन्डल आणि ती क्रायम दुसरी जाता ना जाता हो दुसरो इश्यू जाता. पूण ह्या एंटायर हितून आमी एज अ पॉलिटिकल पार्टी आणि एक जागृत नागरीक म्हणून आमी पळयता आसता ताका पॉलिटिकल सोल्युशन पळयता बेसिकली. आणि जंय जंय खंय अन्याय जाता थंय आवाज उठोवपाचें काम हे पॉलिटिकल पार्टीचे असता. जंय दिसता आमकां की हांगा अन्याय खंय तरी जाला आणि तेन्ना एक अन्यायाक आवाज मेळना जावं ताका भंय दिसता, तांकां शक्ती दिवप, तांकां कॉन्फिडन्स दिवप आणि हे इश्यू मुखार हाडप हे काम पॉलिटिकल पार्टीचें आसता. तुमकां याद आसतली हाचे पयलीं बीन आमी असली कितलेशेच इश्यूज आमी घेतल्यात जंय आवाज काडटाले पूण तो पावना आशिल्लो. दयानंद नार्वेकर तेन्नाचे सेक्स प्रकरण जे जाल्लें, तो स्पीकर आसतना गोंयच्या लोकांक सांगपाचें वेगळें जायना आनी तेजे नंतर कशें करून ते पॉलिटिकली तेन्नाची ऑपोजिशन पार्टी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टीन ते लोकां मुखार हाडलें, त्या चलयेक कॉन्फिडन्स दिलो आनी तेजे नंतर ताका कांतरान ताका राजिनामो दिवन कुशीक बसपाक पडलो. तें प्रकरणूय खूब गाजलें गोंयांत. पूण पयलीं म्हणजे त्या तेन्नाच्या ऑपोजिशन पार्टीन काम जें केल्लें तेन्ना रमाकांत खलप हो मेन ऑपोजिशन हितून लीड करतालो आनी तेणें ही गजाल मुख्यमंत्र्या कडेन तेन्ना पावयली, म्हणजे सरकारा कडेन पावयली, देशान पावयली. आनी काळांतरान लोक सगळे हे जाले, त्या चलयेक कॉन्फिडन्स दिले आनी चलयेक मुखार हाडलें. सो म्हाका दिसता हे सगळें आमच्या समाजाचो, सगळो मिडियाचो सगळ्यांचें काम आमचें की तांकां जंय कोणाचेर एसॉल्ट जाला, एक्सप्लॉयटेशन जाला, ताका शक्ती दिवपाची आनी ताका कॉन्फिडन्स दिवपाचो. जो भंय आसा तो भंय तितूंतल्यान काडपाक जाय. पर्रीकर सरकार आसतना खुबशीं अशीं प्रकरणां जातालीं थंय आमी आवाज जाताले लोकांचो. तितून एकूच उदाहरण दिता. गोंयच्या सगळ्या एडिटरांक मनोहर पर्रीकरान मुख्यमंत्री आसतना तेन्ना तांणी नोटीसी धाडल्यो. म्हाका खबर ना तुमी कितले जाण तेन्ना पत्रकार आशिल्ले, हांगा खूब जाण आसात जे तेन्ना आशिल्ले आनी खबरी आशिल्लें. म्हणजे नोटीस जाली नांव घालप ना म्हणून. आतां एडिटर काय येवन प्रोटेस्ट करपाक शिकनाशिल्ले, एडिटर आपलें काम करताले, पूण एज अ पॉलिटिकल पार्टी तें आमचें काम आशिल्लें. सगळ्या पत्रकारांचो आवाज जावं, एडिटरांचो आवाज जावं, आमी आवाज केलो. हांव 6 दिसां उपोशनाक बसलो आझाद मैदानाचेर, कारण हो अन्याय आशिल्लो, गोंयच्या मिडियाचेर अन्याय आशिल्लो आनी त्या खातीर तो आवाज जावपाचें काम तेन्ना काँग्रेस पक्षान केलें. हांव तेन्ना युथ काँग्रेसचो अध्यक्ष आशिल्लो. हालींच आमी पळयलें ओल्ड गोवा एक हेरिटेज जाग्यार प्रोटेक्टेड एरियाचेर इलिगल स्ट्रक्चर केलें आनी थंय ते झगडपाक प्रयत्न करताले, कंप्लेन करताले लोकल, पूण तो आवाज पावलो आशिल्लो सरकारा कडेन. तांचो आवाज आमी जालो. आमचे दोतोर कालूस हांणी स्टडी केली, आमचो आर्किटेक्ट तुलियो बसले आनी तेजेर स्टडी केली, डीप स्टडी केली. आजुनूय त्या प्रोग्राम चलता आनी आमी हो आवाज व्हडलो केलो, आमी वचोन थंय प्रोटेस्ट केलो. ताचे नंतर हो आवाज वयर जावन आख्खे गोंयचे लोक एक जाले त्या इश्यू फाटले. आमी ताचे नंतर फाटीं सरले. सो आयज जे आमी हे सगळें काम करपाक मुखार सरल्यात, तो एक गोंयचो मुख्यमंत्री आनी बायलांचेर अत्याचार करता अशें दिसता की मंत्र्याक त्या लायसन दिलां सरकारान की बायलांक एक्सप्लॉयट करप आनी आमी आमकां हें कशेंच मान दिना.
म्हणजे एक बायल एक मंत्र्यान आपल्या मंत्रीपदाचो दुरुपयोग करप, पावराचो दुरुपयोग करप आणि बायलेचेर अत्याचार करप, सेक्शुअली एसल्ट करप, थ्रेटन करप त्याच्या नंतर आणि त्यांचा आवाज दामून करप. आणि मुख्यमंत्री म्हणटा त्यांनी येऊन कंप्लेन करपाची. हाचे पयलीं खूबशीं प्रकरणां आशिल्लीं. सरकारान सुमोट घेतली जेन्ना सरकाराक कळ्ळी तेन्ना हे आमी जेन्ना आवाज काडलो सरकारान इमिजिएटली एक्शन घेवपाक जाय आशिल्ली. ना मुख्यमंत्री म्हणटा कंप्लेन दिवपाक जाय. हाचे पयलीं मुख्यमंत्र्यान बेजबाबदार स्टेटमेंट केल्लें जेन्ना बाणावले 2 चलयांचेर मायनर चलयांचेर रेप जालो तेन्ना मुख्यमंत्र्यान स्टेटमेंट केलें रातची कित्याक भोंवपाक जाय सगळ्यांनी आनी आवय बापायक जबाबदार धरले. आतां हांगा सेक्शुअल एक्सप्लॉयटेशन करपी तुजो मंत्री, पॉवरफुल मंत्री, आनी तूं म्हणटा ताका कंप्लेन करून चलयेक घेवन. चलयेक आमी म्हणटा बायलां वुमन एम्पावरमेंट, महिला सशक्तीकरण, जायरातीचेर करोडो रुपया खर्च करतात आनी एक महिलाचेर हांगा अत्याचार जाता त्या महिलाक तुमी कॉन्फिडन्स दिवपाक जाय, सगळ्यांनी कॉन्फिडन्स दिवपाक जाय. आमी दिलें, तुमी मिडियान दिलें, पूण गोंयच्या सरकाराक दिसलें ना, गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक दिसलें ना की त्या बायलेक कॉन्फिडन्स दिवन आनी तिका जर कॉन्फिडन्स दितलो जाल्यार हो जो मंत्री आसा त्या मंत्र्याक पयलीं सॅक करपाक जाय आशिल्लो, तेजेर पयलीं एक्शन घेवपाक जाय जाल्यारूच ती बायल आनी कितल्योश्योच बायले आसपाक शकता त्यो मुखार येता आशिल्ल्यो. सो आमी काँग्रेस पक्ष म्हणून आमी ठरयलें की आमी त्या बायलेचो आवाज जातले आनी ती जेन्ना कितें करता तो ती वेगळी, पूण तिका आमी कॉन्फिडन्स दितले की आमी फायट करपाक तयार आसा. आमी कितली कशी क्रायम जाल्या, क्रायम जावना तो विशय कुशीक करूया. हे एंटायर सिच्युएशन जेन्ना एक मंत्री आपलो पॉलिटिकल पावर यूज करता आनी बायलांक सेक्शुअली एक्सप्लॉयट करता, तातूंतल्यान आमी ही गजाल ही एक पॉलिटिकल पार्टी म्हणून ताका वेगळी नजरेन पळयता. आनी म्हाका दिसता जबाबदारी ही सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीची, संस्थाची, समाजाची, मिडियाची की बायलांचो आवाज जावन बायलांक ताकद दिवप. ते थोड्या फावटी तांकां लज दिसता, त्या लजे पासूनय तांकां आमी मुक्त करप आनी खरे तरेन महिला सशक्तीकरण करपाची ही गरज आसा. आनी हे सगळें पळयता आसतना आमकां दिसता की असो जो मंत्री जो वासनाकांडाक इन्वॉल्व जाल्लो आसा इज डिमेंडिंग टू बी अ पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्ह. तो एक पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्ह जावपाक शकता, एक आमदार म्हणून जावन रावपाक शकता जर तो बायलांक आपल्यालो पावर यूज करून. तो मिनिस्टर म्हणून रावपाक जायना. And such minister is a disgrace to Goa and entire Goans. आमकां गोंयांक ही लजेची गजाल आसा. जे ऑडियो व्हिडिओ जे आयकुपाक मेळटा पळयल्यात ते इतली इमोरल आसात आनी इतले धर्टी आसात म्हणजे ते सामके धर्टी आसा म्हणजे ते पब्लीक डॉमिनाक घालपाची सुद्दां येना. सर्टन व्हिडिओज आसात ते पब्लीक डॉमिनाक घातल्यार त्या मंत्र्याचे कितें जातलें हें म्हाका खबर ना. इतली धर्टी ते सगळे व्हॉट्सअप चॅट्स, ऑडियोज, व्हिडिओज हे सगळे जे आसा ते इतले धर्टी आसा की ते नॉर्मली भायर घालप म्हळ्यार सुद्दां एक लज. काँग्रेस पक्ष हे एंटायर सिच्युएशनाक एक पॉलिटिकल सोल्युशन म्हणून पळयतात आनी असले मनीस जे सामके वासनकांडाक सामके दे हॅव द लस्ट सामकी जो आसा is very dirty. They are not fit to be in the cabinet. They don't fit to be the MLA. They don't fit to be the public representatives. आणि ते आमकां रिप्रेझेंट करता म्हणपाक सुद्दां आमकां लज दिसता. आणि हालींच JP नड्डा गोंयांक आयले, त्यांचे राष्ट्रीय अध्यक्ष, आणि ताणें गोंयचो लोक हो अधर्मी हाचो उल्लेख केलो आनी तांकां धर्माच्या मार्गार हाडपाची भारतीय जनता पक्षाच्या कार्यकर्त्यांक सुचोवणी केली. हांव त्यांच्या राष्ट्रीय अध्यक्षा कडेन मागतां, त्यांच्या पंतप्रधाना कडेन मागतां की तुमचो सरकार कसो अधर्मी गोंयांत चलता, तुमचो मुख्यमंत्री कसो अधर्मी आनी तुमचे मंत्री कशे अधर्मी, कशे बायलांक एक्सप्लॉयट करता आपलो पावर यूज करून, ते गोंयांत मातशें लक्ष दिवन पळयात आनी मागीर गोंयच्या लोकांक तुमी धर्माच्या मार्गाचेर हाडपाची हे करा. तशेंच हांव
बिहारचे जे मुख्यमंत्री आसा नीतीश कुमार, हम अर्ज कर रहे हैं बिहार के मुख्यमंत्री से कि एक बिहार की बेटी जिसके साथ एक गोवा का मंत्री अन्याय कर रहा है और आप महिला सशक्तिकरण की बात बिहार में कर रहे हैं, आप अभी अपनी बेटी के साथ खड़े रहेंगे या आपके साथी गोवा में जो मंत्री है बीजेपी का उसके साथ देंगे? ये बिहार की जनता भी देखेगी और देश की जनता भी देखेगी। सो आई अपील द चीफ मिनिस्टर ऑफ बिहार, give the confidence, the required confidence to the woman who is claiming to be from Bihar. As per the legal notice I have received, as per the police complaint that is filed. So it is for the Bihar Chief Minister, Mr. Nitish Kumar, to give the confidence to that woman so that she come forward without any fear. आनीक हो जो सरकार गोयचो जो निदिल्ल्याचे सोंग करता गेले कितले दीस जे जे अन्याय जातात त्या अन्यायाचेर कांयच करना, ह्या सरकाराक जागो करपा खातीर आयज आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतला आनी हांव मागता ह्या प्रकरणाक, ह्या सेक्शुअल स्कॅन्डलाक जो इन्वॉल्व आशिल्लो जो मंत्रिमंडळांतलो मिलिंद नायक, तेजेर ताबडतोब तुम्ही ऍक्शन घेवची, ताका इमिजिएटली सॅक करचो आणि इमिजिएटली एक गोंयच्या लोकांक दाखोवचे की मिलिंद नायका सारखे जे मंत्री अशे बायलांक सेक्शुअली असॉल्ट करतात तेंचेर दया माया दाखोवची ना, नाल्यार तुमकां गोंयची जनता केन्नाच माफ करची ना। थँक्यू। गिरीश बाब, हे प्रकरण जे आसा केन्नाचे प्रकरण आहे आणि तुमचे कडेन केन्ना पावलेले? जेन्ना हांवें तें हालीं पळयलें तें इमिजिएटली म्हाका दिसलें की हांवें त्या बायलेचो आवाज जावप जेजेर कोणाचेर अन्याय जाता आनी तो आवाज जावन हो आवाज उठोवपाचो प्रयत्न आमी केल्लो आसा आनी त्या प्रयत्नाक आमी अपील केल्ली आसा, 15 दिसांचो टायमूय दिल्लो आसा। सो तातूंतल्यान कितें आशिल्लें त्या 15 दीस जाले आनी जशें आमी सांगलेलें की आमी त्या मंत्र्याचें नांव डिस्क्लोज करतले, त्या मंत्र्याचें नांव डिस्क्लोज करतले। हे प्रकरण केन्नाचे खंयचे वर्साचे प्रकरण? प्रकरण कितें आसा तें एक्चुअली पुलीस फॉर द इन्व्हेस्टिगेशन, जे पुलिसां वयता त्या पुलिसांचें इन्व्हेस्टिगेशन तांकां करूनी आमी हांगा बाकीचें इन्व्हेस्टिगेशन करचें। सीएमान पळयलें म्हणटा न्ही? सीएमान पळयलें आसा, हांवें ऑलरेडी चॅलेंज केली सीएमान ना म्हणून सांगचो, सीएमान पळयलें ना म्हणून सांगचो। गिरीश भाई, कंप्लेंट बी कितें करपाची आसा? फुटेज ती सो कितें कायदेशीर कितें जावपाचें तें कायदेशीर सगळें कितें जातलें आनी तुमकां सगळ्यांक कळयलें वयतलें। गिरीश एक मिनिट, गिरीश हे प्रकरणाक तुमी पळयलां म्हणटा पळय तितूंक त्या हितूंक सीडी काय कितें वॉट एवर विज्युअल तितूंक आनी कोण दिसतात तुमकां त्या विज्युअलांक? आनी कोण आसा काय एक्टर्स मिनिस्टर आसा? हांव ते ती जर व्हिडिओ तुवें सुद्दां पळयली न्ही, तूं ते पळोवपा ना, पूण जर शी म्हणटलो तूं कशी पळयतलो तो तितलोच भाग पळयतलो जो भाग तुका गरजेचो दिसता की हो मिनिस्टर कशें करून एक्सप्रेशन करता। ह्या हेजेर हांव चड उलोवपाक सोदना आनी, कारण तें इट इज नाव आतां पुलिसांनी तें इन्व्हेस्टिगेट करचें आनी पुलिसांनी मुखार कितें आसा तें लोकांक गोंयच्या लोकांक मुखार हाडची ही काळाची गरज आसा। Possession of those videos. I said I'm not in the position. I've already said it earlier that it came to my brought to my notice. I've seen it. I said this is injustice. I cannot keep quiet. Not only as a president of the party but as a citizen. सर क्राईम ब्रांचात तुमचे व्हायस प्रेसिडेंट आसा कापाक एक क्रायम हितून हें केला ते सेम केस दुसरी केस? एक्चुअली आमी काय कोणाचें नांव घेवना आशिल्लें, सो जेन्ना कंप्लेन करपाक मुखार येता तातूंतल्यानूच ते कितले कोण कोण गुंतलेले आसा ते ऑटोमॅटीक लोकां मदीं येवपाक सुरू जाले। कारण आमी एक हें आसा की आमी कशेंच करून जे विक्टीम आसा तेजें आमी नांव कशेंच करून डिस्क्लोज डायरेक्टली इनडायरेक्टली करपाचें ना, हो आमी प्रयत्न केल्लो आसा। सो जे कायदो आसा तो कायद्या भितर रावन आमी कसो आवाज उठोवपाचे ते आवाज उठोवपाचे प्रामाणीक प्रयत्न आमी केल्ले आसा। सरकाराक
वेळोवेळी टायम दिल्लो आसा सरकार एक्ट जाल्लो आपले मिनिस्टराक प्रोटेक्ट करपाक आनी आमकां तेणी आयज जाहीर हे नांव आमकां डिक्लेअर करपाक नाका आशिल्लें आनी सरकाराक आमकां ही वेळ हाडली. But how काय you लोकांचेर see? केसूय कितें जालें ते- रिलेटेड टू हे सेम इश्यू जावपाक शकता केस जावप ह्या प्रकरणात केस जावप इज अ वेलकमिंग सायन. इट्स व्हेरी वेलकमिंग कित्याक द ट्रूथ वील कम आउट आनी सत्य हे कोणूच हाडून दवरपाक शकना. द ट्रूथ इज अल्टिमेट. इन्व्हेस्टिगेशन हे गरजेचें आसा आनी इन्व्हेस्टिगेशन हे करपाक जाय. तातूंतल्यान जे खरें कितें आसा तें प्रकरण सगळें भायर सरता. गिरीश हे प्रकरणात विक्टीम आसा पळय ती तुमच्या फुड्यान काय आयिल्ली? हांवें सांगला हांवें विक्टीम म्हाजे फुड्यान आयकूंकूच ना आनी हांवें केन्नाच क्लेमूच केलो ना विक्टीम म्हाजे फुड्यान आयिल्ली म्हणून. How sure are you that the video which you have seen is not doctored? How sure are you that the video you see is not These doctored? are the technical questions which the police will have to answer. So what has come before me, I have revealed without having any vested interest in this. So it is the police who has to investigate into it, who has to lay it before. गिरीश वन मोर क्वेश्चन आतां तुका विचारलें पळय ताजो आन्सर दिवना तुवें. हे व्हिडिओ तुवें पळयलो म्हणटा ते आनी कोण राजकीय व्यक्ती तितूंत इनवॉल्ड आसा आनी कोण दिसता काय तूं तेंची हायड करूंक सोदता तेंची नांवां? ना ना म्हाका जे पळय कोण खबर आसा तें हांवें सांगलां. भितर बाकीचे कितें कोण इनवॉल्व आसा आनी कितले ना तें इन्व्हेस्टिगेशन केले नंतर कळटलें न्ही. हांव काय इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर न्ही. हांव ह्या क्रायमाक इन्व्हेस्टिगेशनूय केलें ना. हांव हें पॉलिटिकल एंगलांतल्यान पळयलें की असले मनीस हे मंत्री पदाचेर रावपाक शकना. तितूंत कोण आनी इनवॉल्व आसा कितली इनवॉल्व आसा ते आमी पुलिसांचेर सोडया. पुलिसांक इन्व्हेस्टिगेशन करून हाडुया मुखार. तितूंत आमी कित्याक इनवॉल्व तुवें जावया. विज्युअल पळयलो तितूंत दिसता काय म्हणटा आनी कोण? हांवें पळयलें तितूंत आनी म्हाका कोण दिसलो ना. जितलें हांवें पळयलें तितलें तितूंत कितलें आसता इतलो आसा तो पळयतलो जाल्यार ताका एक दीस लागतलो सगळें. आनी म्हाजे कडेन एक दिसा जेन्ना म्हाका हांवें प्रायम फेसिया की थंय इज अ सामकी फिट केस ही लोकां मुखार हाडपाची सरकारा मुखार हाडपाची ती काम आमी केल्लें आसा. तुमचे कडेन मुखारलें काम सरकाराचें मुखारलें काम पुलिसाचें. गिरीश बाब तुमचे कडेन केन्ना पावली? हांवें सांगलें न्ही म्हणजे म्हाजे कडेन प्रकरण पावलें हें हय. तें पावतकर हांवें रोखडेंच ताका टायम काडलो ना. हांवें रोखडेंच मुखार हाडलें. गिरीश तुमी काल गव्हर्नराकूय नांव सांगलेलें आयज तुवें डिस्क्लोजूय केलें. तुका दिसता गव्हर्नर इज ऑल्सो टेकिंग टायम टू एक्ट ऑन दीस? ह्या सरकारा भितर गव्हर्नर आपलो रोल कितलो करपाक शकता कितें करपाक शकना हें जेन्ना पयलींच्या गव्हर्नरान पब्लिका खातीर इश्यूज पब्लीक इंट्रस्टा खातीर इश्यूज रेज केले तेन्ना ताका कसो ट्रान्सफर केलो तें गोंयच्या लोकांनी पळयल्लें आसा. सो गव्हर्नर सुद्दां तितलें काम करपाक शकता ना हें कळटलें. आता जेन्ना तुवें ताका टायम डिस्क्लोज केलो मिलिंद नायक म्हणून तेन्ना सीएमा कडेन आतां कितें अपेक्षा? सीएमान आतां तरी इमिजिएटली तेजेर एक्शन घेवची आनी ताका प्रेसिडेंट पयलीं म्हणजे ताका डिसमीस करचो आनी तेजे नंतर मुखारी कार्यावळ सुरू करची. नाजाल्यार तुमचे फुडले स्टेप कितें आसतले? कळटलें तुमकां थोडें. थोड्या टायमान कळटलो की थोड्या दिसांनी? The victim has filed तुमचे extortion cases of some against some Congress leader. एक्सटॉर्शन कोणा कडेन केलें ती बायल पयलींच क्लेम करता की आपूण गरीब म्हणून. त्या गरीब बायले कडेन कोण एक्सप्लॉयटेशन करतलो एक्सटॉर्शन करतलो? हें करपाक तिका पयशे दिता म्हणटा. तें सगळें इन्व्हेस्टिगेशनान मेळटलें. पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन. गिरीश अशेंय आयकूं येता गिरीश बाब सो हांव हांगा कॉन्क्लूड करता. हांव तुमकां आनी मुखारलें हें मेळटलें आमी मातशें ऑफ करुया ओके. कारण तुमकां टायम खूब कमी आसा तुमचे कडेन मातशें कॅमेरा